आयज जसं आमी पूण हांवें सांगपाचो हेतू मात्र असो तुमी सगळे शिक्षक आसात भाशेचे शिक्षक आसात हांव म्हणटा कितें तुमचे कडेन बाकीचे डिपार्टमेंट आसा सायन्स आसा हिस्ट्री आसा जियोग्राफी आसा आनी गणीत आसा हांगा प्रेजेंटेशन तुमी त्या अनुशंगान केलें तेज्या भायर कोंकणी आसा मराठी आसा इंग्लीश आसा हिंदी आसा ह्या सगळ्यांच्याकूच 60 वेगवेगळे जे विभाग आहात त्याच्याकूच चड जबाबदारी हांव म्हणटा सर की कोंकणीचेर आसा तुम्ही म्हणटले कित्याक कोंकणीचेर आसा तुमी तुमचे विशय शिकयतले पूण जेन्ना एखादो हिस्ट्रीचो शिक्षक येवन तुमकां विचारतलो अर्थ विचारतलो सर एक्सप्लेनेशन मागतलो ओके वा खंयच्या गजालीचे एक्सप्लेनेशन चड मागपा खातीर कोंकणीच्या शिक्षका कडेन येतलो त्या अनुशंगान हांव म्हणटा की कोंकणीची जबाबदारी आनी चड वाडल्या की तांकां मदत करपाची आनी तांकां भाशे संदर्भांत एक सपोर्ट करपाचें म्हणजे जे आयज 2 प्रेजेंटेशन जाली हिस्ट्री संदर्भांत आनी कोंकणींतल्यान उलयतना आमी 2 पात्रां पळयलीं ही इतिहासीक पात्रां आसा ह्या अनुशंगान हांव म्हणटा की गणीत आसतलें गणीत कितले सुंदर रितीन तांच्यांनी मांडलेलें म्हणटकच आमी आमच्या कडेन आशिल्लें वा आमच्या कडेन जे परिसरांत जे गणिताचें गिन्यान आसा तें गिन्यानाचें गिन्यान पयले पावट पारंपारीक पद्दतीन ह्या क्लासरुमांत पावतले आनी क्लासरुमांतल्यान विद्यार्थ्या कडेन पावतले आनी विद्यार्थी तशी विचार करपाक लागले आपापल्या भागांतलें जें कितें आसा तें सोदून हाडून क्लासान प्रेजेंट करता इन द फॉर्म ऑफ व्हिडिओ ऑडियो ऑर मे बी इन द फॉर्म ऑफ असायनमेंट्स म्हाका एक उपक्रम खूब आहे तुमी 2 आतां हें केले गोंयच्या संदर्भान बाकीचे 2 व्हिडिओ केले आनी आतां वेळ खरो आयलो अशें म्हणटा हांव की ह्या वेळाचेर जण एकल्यान आपले टॅलंट्स वापरून व्हिडिओ तयार करचे स्वताचो यूट्यूब तयार करचें आनी अशें जर केलें आनी यूट्यूबाचेर अपलोड करचें म्हणटकीर आमकां फाल्यां प्रश्न पडचो ना बाबा रणवाले खंय आसा क्लिक केलें की रणवाले मेळटा आमकां प्रश्न पडचो ना होळीचे इतले समारंभ जातात आयज लोक घालतात रिल्स बीन ल्हान हांव होळीच्या संदर्भांत हांव ह्या 7-8 तरी गांवांनी लोकांनी होळी पळयली हांव कणकुंबी हांव केलो कर्नाटकान वचून होळी पळयली कर्नाटकान वचून रणवाले पळयले चिकुल्या म्हणटा त्या गांवांत वचून फुलांचो एक फूल म्हणून एक उत्सव जाता तो पळयलो म्हणटकच हांव जर थंय वयता हे जर सगळें पळयता आनी तें डॉक्युमेंट जाता वेवस्थीत आनी ते युट्यूबाचेर अपलोड जाता ते फक्त तुमकांच न्ही आख्ख्या जगांतल्या लोकांक कोंकणी कल्चर कळटा आनी कोंकणीचें हें सगळें तांचे मुखार पावता ही जबाबदारी आमी वाडल्या म्हणटा हे जर चॅलेंजीस जर आमी जर घेना जाल्यार आमकां NAP कठीण जाता लक्षांत जाता तुमकां कठीण लागतलें आमकां ही चॅलेंजीस आमी घेवपाक जाय ही चॅलेंजीस ही घेवपाक जाय जण एकल्या कोंकणी मनशान जाल्यारच म्हाका दिसता सिलेबस बरे पद्दतीन आमी शिकोवंक पावतले आनी रेफरन्स दिवंक पावतले म्हणजे विद्यार्थ्याक सांगूंक मेळटलें की हें युट्यूबाचेर आसा हें अमके कडेन आसा हाची डॉक्युमेंटरी अवेलेबल आसा हाची फिल्म अवेलेबल आसा हाची पुस्तकां अवेलेबल आसा जी बाकीचे साधनां अवेलेबल आसा कोश अवेलेबल आसा विश्वकोश अवेलेबल आसा ग्रोसरीज अवेलेबल आसा हें सांगूंक मेळटलें आमकां म्हणटकीर एक प्रश्न पडटा की कांय लेसन आसता ते तुमच्या बोली भाशेन आसतले ते आतां सुरू जाला पळय मुद्दम पळयात तुमी बोली भाशेंतल्यान आसतले काय आमी गितां घातलेलीं आसा ती बोली भाशेंतल्यान आसा पूण म्हाका एखादो जर बोली भाशेंतल्यान मेळटा तेन्ना घडी कळचें ना समजचें ना अंडरस्टँड जावचें ना आतां पुराण शिकयता आसतना खूब त्रास जाता म्हाका खबर आसा म्हजो लेसन ताच्या संदर्भान कांयच अवेलेबल ना युट्यूबाचेर बाकीच्या कडेन कितलेशेच फोन येतात की बाबा म्हजे कडेन कितें हांव कितले हांव मागीर PPT करूनच शेअर केली खूब जाणांक हांवें केले म्हणजे असे प्रश्न जे जातात ह्यो आडखळी म्हणटा साधना संदर्भांतले बाकीच्या कडेन ह्यो आडखळी जर आमी पयस करपाचे आमची जबाबदारी शिकोवपाची जबाबदारी वाडल्या आनी मागीर शिक्षकांची जबाबदारी म्हणून हांव म्हणटा की सर संजय सर अशे तरेचे उपक्रम करात हांगांतल्यान तुमी इतले सुंदर उपक्रम करतात ते उपक्रम फक्त तुमचे पुरतेच मर्यादीत उरचे ते सगळ्यांक शेअर जातले जर हांगासर निर्मला इन्स्टिट्यूट आसा तुमच्या GM BEd कॉलेज आसा मागीर सर दोगांय कॉलेजी मेळून एक वेगळो उपक्रम तुमी करूं शकता जेणे करून हे सगळें जे गिन्यान जें आसा तें गिन्यान वेगवेगळ्या रुपांतल्यान आमी शेअर करूं शकता की बाकीच्यो कॉलेजी ताचो वापर करतले आनी म्हाका दिसता आमी गोंयांत हें शक्य आसा बिकॉज ल्हान स्टेट आसा आमी एकामेकाक वळखतात एकामेका कडेन आमी लागीं आसा एकामेकाचो कॉन्टॅक्ट्स आमचे कडेन आसा आमी लागीं एक उलो मारल्यार फाल्यां आयज उलो मारल्यार फाल्यां एक कडेन येवं शकता अशे तरेचे वर्कशॉप करूं शकता आमी सेमिनार करपाक शकता आनी हें सगळें जमोवंक शकता म्हणटकच आनी BHन जर उपक्रम आपले केल्ले आसा म्हणजे जो आमचो उपक्रम तो दिश्टावो
हांव म्हणटा तांचो डिस्टर्ब तुमचो इंद्रधनुष्य तुमी म्हाका दिसता तुमचे हे रंग जे आसा ते ह्या सगळ्या कडेन पावूंक शकता. तुमी तुमचो स्वताचो पोर्टल तुमची कॉलेजचो जर तुमचो असो जर पोर्टल आसा वा कॉलेजचे जर युट्यूब आसा ते सगळे जर उपक्रम घातले तर म्हाका दिसता वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज म्हणून तुमची नामना सर्वदूर पावपाचें आसा. दुसरी गजाल हांव सांगता की हे चलता आसतना आनी एक उपक्रम आसा UGCचो तो म्हणल्यार भारतीय भाशा म्हणून. आता भारतीय भाशा भितर आमची कोंकणी सिलेक्ट केला जाता कारण तुमकां खबर आसतली की 8 चिल्ड्रन गेल्ले 22 भाशा आसा तातूंत कोंकणी आसा. म्हणजे ह्या आतां 8च भाशा म्हणजे भारतान आतां 22 भाशांतल्यो 8च भाशा सिलेक्ट केल्या आनी तातूंत कोंकणी सिलेक्ट केल्या. हे आमचे खरें म्हणजे आमकां एक सन्मान वा मान आमचो. तातूंत ते कितें म्हणटा की वायस चान्सलर जो आसा त्या वायस चान्सलर ते नोडल ऑफिसर म्हणून तांकां नॉमिनेट केल्या आनी ताका सांगलां की तुमी जो सिलेबस आसा अदर देन द कोंकणी हिस्ट्री आसा, जियोग्राफी आसा, बॉटनी आसा, कॅमिस्ट्री आसा, फिजिक्स आसा, मॅथ्स आसा, हे जो सिलेबस आसा तो सिलेबस भुरग्यांक बरे तरेन करचें व सिलेबसांतले जे कंटेंट आसा ते बरे तरेन एक्सप्लेन जावचें आनी ते भुरग्यांक आपल्या मातृभाशेंतल्यान कळचें म्हणून तेंच्यांनी तर तो कंटेंट कोंकणी भाशेंतल्यान करपाचो. आनी आमी आतां टार्गेट केला की आमी 40 पुस्तकां फुडल्या 2 वर्सांनी आमी तयार करपाचें आसा. त्या संदर्भांतलो प्रोसेस सुरू आसा. सगळ्या महाविद्यालयाच्या प्रिंसिपलीन आमकां तेंको दिल्लो आसा आनी घडी हांव न्हू तुमच्या महाविद्यालयाक आयल्यार एखादो टिचर तुमचें काम करता खबर ना म्हाका पूण हांव ताचो एक मेंबर आसा कोंकणीच्या संदर्भांत मदत करपा लागून आनी लोकांनी टिचरांनी काम करपाक सुरू केल्लें आसा. म्हणटकच पुस्तकां तयार जातलीं आनी हीं पुस्तकां एखादो विशय शिकता आसतना कोंकणींतल्यान जे टिचर इंग्लिशींतल्यान शिकतात तेच मॅटर कोंकणींतल्यान तुमकां विद्यार्थ्यांक वाचपाक मेळटलें आनी चड अंडरस्टँड जाता. हो कितलो बरो उपक्रम आसा. उपक्रम घडटा कडेन हें पुस्तकां तयार करतना त्रास पडूं येता. तुमकां खबर आसता की सायंटिफीक हें आसा सायंटिफीक टर्मिनोलॉजी सायंटिफीक एंड टॅक्निकल टर्मिनोलॉजी म्हणून हें आसा एज्युकेशन हायर एज्युकेशनाचें म्हणजे हें आसा मिनिस्ट्री ऑफ हायर एज्युकेशन तांचे डिपार्टमेंट तातूंतल्यान म्हज्या म्हायती प्रमाण आमी कॅमिस्ट्रीची टर्मिनोलॉजी आमी कोंकणींतल्यान केल्ली आसा, फिजिक्साची केल्ली आसा, मॅथमॅटिक्स केल्या, इलेक्ट्रॉनिक्स केल्या, बॉटनी केल्या, झुलॉजी केल्या आनी एक म्हत्वाचें पुस्तक लॉची केल्ली आसा. अशी तरेन टॅक्निकल टर्मिनोलॉजी ती केल्या तेंच्यांनी तयार केल्या. एडमिशन टर्मिनोलॉजी आमी काम केलां हांवें आसतलें आनी ताचें पुस्तक डायरेक्टरेट ऑफ ऑफिशलांनी काडिल्लें आसा. म्हणटकच आमकां घडये टिचरांक अदर दॅन दी बाकी कोंकणीची शिक्षण जे आसा तांकां घडी तुमकां त्रास जातले शिकयता आसतना कोंकणींतल्यान एक्सप्लेन करपाक वा कोंकणीचो मिनींग कितें. पूण आयज ही टर्मिनोलॉजी ऑनलायन अवेलेबल आसता जेणे करून ताचो तुमी आदार घेवंक शकता ट्रान्सलेशना खातीर वा भुरग्यांक एक्सप्लेन करपा खातीर. आमचे CIL सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस तांचे कडेन तांच्यांनी एक उपक्रम आसा तांचो 2 उपक्रम म्हत्वाचे. नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशन आसा NTM. तुमकां खबर आसतलें की एक उपक्रम इतलो बरो आसा की NTMच्या अंतर्गत जो नॉलेज टॅक्स आसा इन अदर लँग्वेजीस जर तो एका ओडिया लँग्वेजीन आसा वा तो इंग्लिशीन आसा वा मलयाळमान आसा वा पंजाबी भाशेन आसा तो बऱ्यांतलो बरो नॉलेज टॅक्स कोंकणीन हाडपाक ताचो उपक्रम आसा. पूण आमकां ट्रान्सलेटर बऱ्यांतले बरे न मेळिल्ल्या खातीर तो उपक्रम उरला. म्हणजे डॉक्टर नारायण देसाय ताचेर काम करतात बाकीचे काम करताले ताचेर. होच उपक्रम आसा तुमकां सांगता की साहित्य अकादमी एक उतर ट्रान्सलेट करपाक 1 रुपया फारीक करता पण NTM एक उतर ट्रान्सलेट करपाक 5 रुपया फारीक करता. सराक खबर आसता एक उतर द ट्रान्सलेट करपाक 5 रुपया मेळटा एन ट्रान्सलेट करपाक 5 रुपया मेळटा लायक हें ट्रान्सलेट. तुमकां सांग कित्याक सांगता तुमकां हे उपक्रम जे आसा न्ही भारत सरकारचे हे भारत सरकारच्या उपक्रमा विशीं आमकां जर बरी जाणकारी दिली आनी त्या नदरेंतल्यान आमच्या विद्यार्थ्यांक ट्रेन केलें जालें त्या संदर्भांत जर विद्यार्थ्यांक सांगलें आमी हें सगळें आसा आनी कोंकणीचें आसा घर बसल्यान करपाचें तुका CILान वचपाची गरज ना. थंय वचून कर तुका फक्त घेतलो एसायनमेंट घेतलो घरा बसून हें ट्रान्सलेट केलें आनी धाडून दिलें तसो पेमेंट तुका मेळटा. पूण ह्यो चॅलेंजीस आमच्या म्हणजे कोंकणी टिचरां कडेन ह्यो चॅलेंजीस शिक्षकां कडेन चॅलेंजीस ह्यो आसा ह्यो आमी जर पेल्ल्यो बऱ्या पद्दतीन जाल्यार आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आसा ती बऱ्या पद्दतीन आमी ती साकार करपाक पावतली. म्हाका दिसता ह्यो चॅलेंजीस आमी घेवया. म्हणटकच
नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी अंतर्गत जे नवो उपक्रम आनी नवो सिलेबस जो येतलो म्हाका दिसता आनंददायी शिक्षण ही संकल्पना आसा. आनंदान शिक्षण घेवप हा 3 म्हत्वाचे घटक हांव मानता. शिक्षकाकूय आनंद येवपाक जाय, विद्यार्थ्यांकूय आनंद येवपाक जाय आनी पेरंट्स आसा तांकांय आनंद दिसचो. म्हणटकच तुमकां खबर आसतलें की आयज बॅगां मारून जी विद्यार्थी स्कुलान वयतली तातूंतले अर्दे वजें कमी जातलें. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी अर्दे वजें कमी जातलें. इवन सरकाराचो हें आसा की फाल्यां इल्ली पुस्तकांच कमी जातलीं आनी ज्या चेपणा खाला विद्यार्थी वाडटालो धडपडून तळमळून आनी विद्यार्थ्यांक सदांच दिसतालें की आपल्यान चड मागून घेवपाक जाय, पेरंट्सांक दिसतालें आपल्या भुरग्यांक चड म्हणून घेवपाक जाय आनी शिक्षकूय धडपडटालो रातींदीस की आपल्या विद्यार्थ्यांनी बरें करून पास जावचें. हे आनंदायी शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान जर आमी भुरग्यांक सक्षम केलें, सक्षम म्हणटा घटमूट केलें, निर्भय केलें, सगळ्या भयां पासून ताका मुक्त केलें आनी ताका आनंद दिवपाचो आमी प्रयत्न केलो. आनंद फक्त मनान न्ही, आनंद काळजान दिवपाचो प्रयत्न केलो ह्या शिक्षणाच्या माध्यमाच्या वरवीं. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हांव म्हणटा की ही तळमळ जी आसा न्ही, तळमळ आमी आमच्या ह्या फुडल्या एज्युकेशन पॉलिसीच्या केली. म्हणजे तुमकां जर कोण तुमच्या भितर बरोवपी आसतली, कथा बरोवपी आसतली, कविता बरोवपी आसतली, नाटकुली बरोवपी आसतली, ह्या सगळ्यांनी आपापले कंट्रिब्यूट करता. गावपी आसतली, गायनांतल्यान कंट्रिब्यूट करता. पण खूब बरें दिसलें जर तुमी कविता दिल्यो आनी तांकां चाली लावपाक जाय, गावपाक जाय. हेच निमाणें एज्युकेशन नियोजन हेंच सांगता तुका, वेगळें कितें सांगना. नव्या पद्दतीन गिन्यान कशें पावचें. आनी तुमी म्हाका दिसता आतां तुमी होवयो गावपाचे कितें तरी उपक्रम तुमी राबोवप आसा, फॅन्टास्टीक. तेजें डॉक्युमेंटेशन करा प्लीज. तेजें बऱ्यांतल्या बरें डॉक्युमेंटेशन करात आनी एक सेट करा एग्जाम्पल बाबा GUM कॉलेज कितें तरी वेगळें करता, आमच्या पासून वेगळें करता तें आमचे कडेन ना. आनी तें तुमी तें शेअर केलें. म्हाका याद जाता बरोबर बालगीता तुमी पयलें. आतां तुमी बालगीता म्हणजे हें आसा आमचे NBT आसा तितून म्हाजे 3 पुस्तकां येयला आतां NBT पासून तुमी सांगता, तुमी पासून उपक्रम घेतलो न्ही आनी तुमी सांगता की आमी NBTची पुस्तकां हांगा करता विद्यार्थ्यांनी. असो उपक्रम करात. आमकां सर कितें जाता न्ही आमकां फक्त गरज डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आनी डायरेक्टर ऑफ फिशरीज. हांव नॅशनल लेवलाचेर सेंट्रल लेवलाचेर ज्यो संस्था काम करता साहित्य अकादमी काम आतां सद्याक आतां एक ट्रान्सलेशन वर्कशॉप चलता हितून थॉमस स्टिफन्स केन्ना तांकां अप्रोच जाय. तुमी तांकां जाय की आमकां कोणी तरी आपयल्लें, तांकां जाय की अशे तरेचे कार्यक्रम हांगा जाले. तुमी इतलो बरो ऑडिटोरियम आसा, बरो हॉल, बाकीच्यो सुविधा तुमचे कडेन आसा. नॅशनल NBT जे आसा, नॅशनल बुक ट्रस्ट जे आसा, तुमकां शेकड्यांनी पुस्तकां कोंकणींतल्यान ट्रान्सलेट करपाक दिता. ट्रान्सलेशन व्हडलें ना भुरग्यांची पुस्तकां, बारीक बच्च्याच्या वळीच्यो आसा. ती तुमी हांव वर्कशॉप घेवन करूं शकता. तुमच्या भुरग्यांच्या आनी शिक्षकांच्या नांवार तें पुस्तक येतलें. कितें व्हडलो मान, धर्म, अभिमान, स्वाभिमान आसा. म्हणटकच ह्या नदरेंतल्यान आमी पावला जर घातली आनी एक जण एक पावल जें आसा आमचें जैताचें पावल थारो अशें मागता. आमी आमची नवी वाट तयार करुया, आमी नवें कितें तरी समाजाक दिवया आनी आमी म्हाका दिसता आमी महिलाचे दगड टाकया. वाट सगळेच चलता, वांकडी चलता, तिकडी चलता, चुकता तेन्ना कितें, पूण आमी महिलाचेर आमी दुसऱ्या खातीर वाट तयार करता. ही दुसऱ्या खातीर जेन्ना आमी वाट तयार करतले तेन्ना म्हाका दिसता आमच्या फाटल्यान कोण तरी येतले, आमकां आमचो फाटलाव करतले, आमच्या फाटल्यान येवन आमचे बरोबर चलतले, घडये ते आमचे फुडें वचूं शकता. अशे तरेन आमी जर काम केलें या मान केलें जाल्यार खूब बरें जातलें. इतलो सुंदर उपक्रम तुमी हांगा राबयिल्लो आसा. सर इंद्रधनुश्याक हांव जैत आवडयता. तुमकां खबर आसा इंद्रधनुश एकूच येना मळबान, 2-2 तितीन पळयला हांवें. अशें मळबान एकाचेर चड इंद्रधनुश दिसचें आमकां पळोवपाक, तुमच्या रुपान अशें हांव आशा व्यक्त करता आनी खूब खूब धन्यवाद दिता. तुमी सगळे भाशेचे विद्यार्थी आसा हांगासर बसल्यात. जण एकल्यान आपल्या ताके प्रमाण आमी प्रयत्न करया आनी खंयचोच प्रयत्न केला कितें असफल जायना. म्हाजो अनुभव आसा, तुमचो कडेन अनुभव आसतलो. आमी फुडलीं वर्सां जीं आसा, जैताचीं वर्सां फुडें आमी लागल्या उपरांत जीं आसा, तुमी कितलेशे 5-8 जावन आतां टिचर म्हणून तुमी स्कुलान वतली, विद्यार्थी तुमची फुडें दिसता डेफिनेटली
निश्चितच तुम्ही जे शिकयला हांगसर त्याच्यात ते बरें वचून नांव उरता. तुमकां म्हाका सदांच करता सांगली म्हाका कितें हांगसर आमचे आशालता भशेन आसा तर म्हळ्यार सर आपणें GM कॉलेजीन एडमिशन घेतला म्हणून एक सांगता की म्हजो सामको लागींचो इश्ट गोंयकार आसा आनी मागीर म्हजो हांगसर बशिल्लो आमचो भाव आसा समीर आसा म्हणटा तांकां विचारलो सांगा म्हणून हांव विचारतालो म्हणून घडी तुमकां ती सांगताली आसतली निश्चितच म्हणजे कितलें कनेक्शन आसा आमच्या ह्या कॉलेजी कडेन कितलें लागीं आसा आमच्या कॉलेजी कडेन आनी सर तुमी हेतून आसा आमच्या तुमी कमिटीन आसा तुमी आनी तुमची कॉलेज 2 कॉलेजां तशी स्कुलां आसा तुमकां ताका हॅट्स ऑफ. हांव एक ल्हानशा स्कुलाचो फावंडर एक मराठी प्रायमरी स्कूल हांव चलयता एक स्कूल चलोवपाक आमकां घाम येता. तुमी येदे व्हडले इन्स्टिट्यूट कॉलेज आसा B.Ed कॉलेज आसा स्कुलां तुमची आसा तुमी कशें चलयता हाचे खातीर तुमकां कळना खूब खूब धन्यवाद. आमचे प्रिंसिपल सर म्हणटा आपली 2 वर्सां म्हणल्यार कित्याक लागून पूण त्यांची कामां तुमची पळयता तुमच्या न्यूजपेपराचेर येता ती कटिंग्स वाचता हें वाचता आमी सदांच JMS कॉलेजची नांवां हांव विद्यार्थी निर्मला इन्स्टिट्यूटची सदांच हांव सांगता हांव निर्मला इन्स्टिट्यूटचो विद्यार्थी म्हणून म्हणून अशें बरें फिलींग जाता म्हाका निर्मला इन्स्टिट्यूटचो विद्यार्थी सांगपाक तुमकां विद्यार्थी आमी GM B.Ed कॉलेजची त्या विद्यार्थी अशें सांगपाक स्वाभिमानान सांगपाक तुमकां मेळपाक तितलें काम करपाक जाय लक्षांत दवरपाक तें ओल्ड इन्स्टिट्यूट आसा हें नवें इन्स्टिट्यूट आसा कितले वर्सां जालें सर 93 सर ऑलमोस्ट 30 years 3 decades म्हाका दिसता 3 decades 3 दशकांचो प्रवास जो आसा तो खूब सुखद आसा म्हाका दिसता आनी तो सुखद फुडें जातलो अशें हांव आशा व्यक्त करता आनी सगळ्या विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी मॅनेजमेंटाकूय देव बरें करूं म्हणटा इतलें सांगून थांबता. केळेकर बाब तुमी आन्सर आयले तुमी कितल्यो बऱ्यो आन्सर ह्या ती आन्सर आमकां सांगता ज्यो आमकां कांय गजाली खबर नाशिल्ल्यो तुमकां हालींच हांवें ह्या विद्यापिठान आयकल्लें परत आयकुपाचें म्हाका संद मेळ्ळी तुमकां खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं. तुमकां चडांत चड देव बरें करूं सर. तुमची नमळायेची उतरां आनी तुमी मांडिल्ल्या विचारांतल्यान आमच्या गिन्यानात निश्चितूच भर पडला अशें हांव म्हणून तुमचो वेळ आनी विचार हांगा दिल्ल्या बद्दल तुमकां हांव परत एक फावट चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या सुवातेर मागता डॉक्टर जोजन मॅथ्यू सर तशेंच संजय सरा लागीं की तांणी मानेस्तांक आमचे तर्फे एक मोगाळ भेट म्हणून आयच्या मुखेल सोयऱ्यांक ह्या दस्तीक भेटोवचें. सगळ्यांची तोंडां तरी पळोवन दिसता की सगळ्यांक भूक लागल्या गरमी जाता पूण कांय वेळान थोड्याच वेळान कार्यावळ सोंपोवया. आतां वेळ आयला तो म्हटल्यार जैतवंत सर्तकांच्या कलेचो मान राखून इनामां भेटूंक असो. मागता मानेस्ता लागीं की तांच्यांनी आयच्या सर्तकांक इनामां भेटोवचीं. तर पयलीं सर विज्ञान दर्शन ह्या सर्तीचे दुसरें इनाम फावो जाता बागेली पंगडांतल्यान बाय पल्लवी आनी श्रेया हांकां. मातशें बेगीन येवन हें इनाम स्विकारचें. विनवणी करता आयचे मानाचे सोयरे भोवमानवी कृष्णा शेट्टी सरा लागीं की तांणी तांकां प्रमाणपत्र भेटोवचें. विज्ञान दर्शन ह्या सर्तीचे पयलें इनाम फावो जाता त्रिशूल पंगडांतल्यान बाब अमय बांदोडकर हाका. मागता मुखेल सोयरे भोवमानाधिक प्रकाश परेकर सरा लागीं की तांणी हें इनाम भेटोवचें. इंद्रधनुष पंगडाची दुसरी सर्त सप्तसूर
सप्तसूर या सर्तीचे तिसरे इनाम फावो जाता बाय तन्वी नाईक सृजन पंगडांतल्यान. मागता आयचे खासा आमंत्रीत सोयरे भोवमनाधिक गिरीश केळेकार सरा लागीं की तांणी हें प्रमाणपत्र तांकां भेटोवचें. मोठ्यान ताळयो जावंक जाणा तुमकां भूक लागल्या पूण मातसो ताळयांचो गडगड लागलो. सप्तसूर या सर्तीचे दुसरे इनाम फावो जाता बाय वैभवी नाईक सह्याद्री पंगडांतल्यान. मास्टर संजय सरा लागीं की तांणी हें प्रमाणपत्र भेटोवचें. आणि सप्तसूर या सर्तीचे पहिले इनाम फावो जाता श्रेया करकडे सृजन या पंगडांतल्यान. मागता मानाचे सोयरे भोवमनाधिक कृष्णा शेटये सरा लागीं की तांणी हें इनाम तांकां भेटोवचें. इंद्रधनुषाची तिसरी सर्त चित्रकला. तिसरी सर्त या सर्तीचे दुसरे इनाम फावो जाता बाब ऋतिक गावडे हाका सृजन पंगडांतल्यान. मागता प्राचार्य डॉक्टर जोजन मॅथ्यू सरा लागीं की तांणी हें प्रमाणपत्र तांकां भेटोवचें. चित्रकला सर्तीचे पहिले इनाम फावो जाता त्रिशूल पंगडांतल्यान बाय एकता हाका. मागता भोवमनेस गिरीश केळकार सरा लागीं की तांणी हें इनाम ताका भेटोवचें. इंद्रधनुषाची चौथी सर्त ती म्हटल्यार सैमांतले गणित. या सर्तीत दुसरे इनाम फावो जाता त्रिशूल पंगडांतल्यान बाब विश्वम नाईक हांकां. मागता मानाचे सोयरे भोवमनेस कृष्णा शेट्ये सरा लागीं की तांणी हें इनाम भेटोवचें. सैमांतले गणित या सर्तीतले पहिले इनाम फावो जाता परीक्षित पंगडांतल्यान बाय रिया मापणे हाका. मागता मुखेल सोयऱ्या लागीं की तांणी हें इनाम ताका भेटोवचें. इंद्रधनुषाची पाचवी सर्त काव्य मैफिल. या सर्तीचे दुसरे इनाम फावो जाता वाघेरी पंगडांतल्यान बाब कुणाल नाईक हाका. मागता संजय सरा लागीं की तांणी हें गिरीश सराक हें प्रमाणपत्र तांकां भेटोवपाक जाय. ताळयो जावनी. काव्य मैफिल या सर्तीचे पहिले इनाम फावो जाता परीक्षित पंगडांतल्यान सुहाना वंती हाका. मागता मुखेल सोयऱ्या लागीं की तांणी हें इनाम तांकां भेटोवचें.
इंद्रधनुषाची 6वी सर्त ती म्हळ्यार इतिहास घडटना. ह्या सर्तीचे दुसरे इनाम फावो जाता बाय श्रेया करकडे हांकां सृजन पंगडांतल्यान. मागता प्राचार्य डॉक्टर जुजन मॅथ्यू सरा लागीं की तांणी हें प्रमाणपत्र तांकां भेटोवचें. मोठ्यान ताळयो जावनी. इतिहास घडटना ह्या सर्तीचे पयले इनाम फावो जाता डायनमायट पंगडांतल्यान बाय नियती नायक हाका. म्हाका मुखेल सोयऱ्या लागीं की तांणी हें इनाम ताका भेटोवचें. आणि इंद्रधनुषाची शेवटची सर्त ती म्हळ्यार आमचें गोंय. ह्या सर्तीचे दुसरे इनाम फावो जाता डायनमायट पंगडांतल्यान बाय मनीषा हाका. मागता संजय गोवेकर सरा लागीं तांणी हें इनाम ताका प्रमाणपत्र ताका भेटोवचें. आणि आमचे गोय ह्या सर्तीचे पयले इनाम फावो जाता बाय सिबल हाका सह्याद्री पंगडांतल्यान. मागता मुखेल सोयरे डॉक्टर प्रकाश पर्येकर सरा लागीं की तांणी हें इनाम ताका भेटोवचें. गोंय विद्याप्रसारक मंडळ डॉक्टर दादावीर शिक्षण महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान आयोजीत केल्ल्या इंद्रधनुष ह्या कार्यावळीचो रुपेश वरक आणि रजत हेगडे पुरस्कृत गोल्डकरण आमी ह्या खिणाक भेटयतात. इंद्रधनुष 2025 वर्सा ह्या गोल्ड्या करंडाचो मानकरी जावन आसा 2 पंगड. कोणी सांगू शकता खंयचे 2 पंगड ते? तर हे 2 पंगड जावन आसा त्रिशूल आणि सृजन. मागता पंगडाच्या वांगड्यांनी मुखार येवन मुखेल सोयऱ्यांच्या हस्तुकी हे गोल्डे करंड स्विकारचे. मागता त्रिशूल तशेंच सृजन पंगडाचे सगळ्या वांगड्यांनी येवन हे गोल्डे करंड स्विकारचे. समीर सर अगो खंय गो आगो हे कॅमेरा मदीं येता तुमी ते फड्डे पळोवपाचें खंय सगळीं पळया सगळीं पळयता येता ए लेसिडीन सायडीन हांगा पळय वयर पळय. येस जालें सगळ्या जैतिवंत सर्तकांक परत एक फावट परबी तशेंच दोनूय पंगडांक परबी. तर कार्यावळीच्या शेवटाक हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे उपकार आठोवपाक हांव आपयतां बायल वैभवी देसाई म्हाका. डॉक्टर दादा बेत्तर शिक्षण महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान
इंद्रधनुष ही कार्यावळ आयोजित केली आणि ह्याच खोशेच्या वेळार हांव वैभवी विजयसिंग देसाय सगळ्यांचे उपकार आठोवपाक हांगा उबें आसा. सगळ्यात पयलीं हांव आयच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे डॉक्टर प्रकाश पर्रेकर सर हांचे उपकारी आसा. आपल्या कामात व्यस्त आसून लेगीत हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण आमचें आमंत्रण स्विकारल्या खातीर तुमकां मना काळजासान देव बरें करूं सर म्हणटा. उतरांनी तुमकां देव बरें करूं म्हणला खरें, पूण तुमचे उपकार आमचे सदांच उरतले. ह्या कार्यावळीक राबिल्ले मानाचे सोयरे भौमानीस कृष्णा सेठी सर तशेंच खास आमंत्रीत सोयरे भौमानीस गिरीश केळेकर सर हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयची ही कार्यावळ घडोवन हाडपाक हयकार दिलो आनी सभाघर उपलब्ध करून दिल्ल्या खातीर महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉक्टर जॉर्जन मॅथ्यू सर हांकांय हांव उपकार मानता. तशेंच वेळोकाळार कार्यावळी खातीर मार्गदर्शन दिल्ल्या खातीर कोंकणी विभागाचे शिक्षक तशेंच आयचे संयोजक भौमानीस संजय गोवेकर सर हांकांय बी हांव दिनवासता. आमच्या महाविद्यालयाच्या सगळ्या शिक्षकांचे हांव आभार प्रकट करता. तांच्यांनी आपलो मोलादीक वेळ ह्या कार्यावळीक दिलो आनी इंद्रधनुष्य ह्या कार्यावळींतल्यान आयोजीत केल्ल्या साबार सर्तीचें परीक्षण केल्ल्या खातीर हांव तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्यावळीचें सुंदर अशें सूत्रसंचालन करपाक केल्ल्या बद्दल हांव बाय महिमा कवलेकर आनी बाय प्रजिता पागी हांचे उपकार मानता. निमाणे कडेन हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक शिक्षकांक तशेंच सगळ्या विद्यार्थ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे कार्यावळीक खासा आदार दिल्ल्या खातीर हांव सगळ्या कोंकणी विद्यार्थ्यांचे उपकारी आसा. कार्यावळ बरे तरेन घडोवन हाडपाक जाणी कोणी हातभार लायलो तांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका खबर आसा वेळ जाला. आमी सगळे जाण आतां सरबस जेवणाची वाट पळयता. भितर इल्लेशें आसत पण तरी सुद्दां भितर तरेतरेचे नग आसात. पळयात आमचे कडेन आसात मुद्दम मुस्लिम पळयात आनी हे सगळे आमच्या भुरग्यांनी कोंकणीच्या विद्यार्थ्यांनी सगळे करून हाडला आनी बाकीचे सगळे विद्यार्थ्यांनी कांय हेल्प केल्या. रायस आयटम आसा, पुलाव आसा, रायस आसा, ब्रेड, ग्रेवी आयटमान मुगा गाठी, चणा मसाला, छोले, मागीर चण्या रोस आसा, चिली भितर किसमूर आसा, सुंगटांची चिली आसा 2 तरेची, सुक्या सुंगटांची किसमूर आसा, नुस्त्याची किसमूर आसा, मागीर पणसाचो चाको आसा, लिंबूचें लोणचें आसा, वेजिटेबल सलाड आसा, सोलकडी, पापड, तेरो आसा. आतां स्विट्सा भितर गुलाब जामून, चॉकलेट केक, गाजराची खीर, लाडू, बेसन लाडू अशे तरेतरेचे हांगासर जिन्नस तुमकां खावपाक मेळटले. मुजत येयात आनी आस्वाद घेयात. सुरबूस जेवण.